जी कितें आहा ती ताका खबर आहा. म्हाका सांग पळय, जेन्ना हांव एमजीन गेलो तेन्ना ताका ओपन हांवें सांगलें कोणा ढवळीकराक की हांव येता तुजे भितर, कारण तेन्ना म्हाका पावर घेवनूच काम करपा जाल्लें. आतां म्हाका तितलीशी पावराची गरज ना. आतां हांव आंदोलन करून फुडें व्हरूंक शकता. तें म्हाजे कडेन आहा कॅपेसिटी. तेन्ना मतदारसंघानूच कांय जावं ना आनी तेन्ना म्हाका पावर घेवन तें पावर घेवन काम करपा जाल्लें, काम करून दाखोवपा जालें. तेन्ना लोक म्हाजेर विश्वास करूंक शकतालो. तें तेज्या खातीर ढवळीकराक हांवें सांगलें की तूं म्हाका मंत्रीपद दितलो जाल्यार हांव येता, कारण सीट ही 100% येता. म्हाका लोकांची गॅरंटी आहा. पूण हे आतां फुडें म्हणटा तो कितें बाबा फुडें फुडें कितें तेजे कोण आयले आनी कोण आहात म्हाका सांग. दुसरो आनीक म्हणटा तो की जे मागोवपाक सोडून गेले तेंची आयज परिस्थिती पळय खंय आसा ती. कितें आहा खंय आहा परिस्थिती, खंय उरल्या, खंय नासते. तें ढवळीकरान हें सगळ्यांचें उलोवपाचें सोडून आपलें पयलीं पळोवपाचें, आपलें घर कशें आहा तें, आनी फुडें लोकांचें उलोवपाचें. आमी कितें उलयल्यार तुज्या कडेन प्रमाणीकपणान उलयलेलें. तो आज बीजेपीन समज आयलो जाल्यार चीफ मिनिस्टर जातालो. ओके. दुसरी खबर म्हणटा ती तुमी केन्नाय लास्ट इलेक्शनाक सुद्दां घरा बाग गेल्ले कोण आमदाराक घेवन बाबा टिकेट आपणाक दी रे बा म्हणून मागपाक अशें म्हण आयकल्लें ना. तेन्ना आमी प्रपोज घातलेलो एमजीन वचपाचो. जेन्ना हे दिना म्हणटाले तेन्ना एमजीक वचपाक आमी प्रपोजल घातलेलो. पण तो म्हणपा लागलो तेन्ना आमी गेले आनी आमी रावना न्ही तेजे बरोबर, बीजेपीक गेलो न्ही. तो मागीर तृणमूल काँग्रेसाक गेलो न्ही म्हणून ते आमी रिजेक्ट केलें. पूण तुमी गेल्ले तेच्या घरा? फोन केल्लो तेका, फोन करून सांगलो. सो तें अजुनूय तुमचें नातें बरें आसा? आतां नातें तशें बरें आहा. पॉलिटिक्सा भितर नातें केन्ना वायट जायना. कोण आसा, कोण वयता, कोण येता, कोण रावता, सगळें आहा. कळ्ळें तुका? हांवें 4 पार्टी केल्यो मरे. काँग्रेस जालो, मागीर बीजेपी जालो, मागीर परतो काँग्रेस जालो, मागीर एमजी जालो. पण आमी लोकां खातीर काम केलें, लोकां खातीर. हें म्हाजे खातीर न्ही. सो कोणूय कितें म्हणो, ते मंडल म्हणो, ते एमजी म्हणो, कोण बाबू जिखोवन दाखयतलो. 100% बाबू हे फाटी पेडणे आसा आनी ते लोकांचेर, ते आमचे देव.